शॉकिंग गजल आनी एक म्हटल्यार आतां आमी बोरी पंचायतीन आसा. हेच्या पयलीं आमी निरंकाल पंचायत बेतोडा पंचायतीन गेल्ले. थंयसरूय सेक्रेटरी नासलो, सरपंच नासलो, सेक्रेटरी लिवेर गेला खंय. हांगा येयल्या जाल्यार हांगाय सेक्रेटरी सद्या ना आनी सरपंचूय ना. हांगा कितलेशे लोक येतात वयतात, लोक येता वयता. आतां आमी रावले हांगा 15-20 मिनटां पळयता जाल्यार कितले लोक येतात आपल्या कामाक आनी परते वयता. सो हे जे फंक्शनींग जे आसा, हे फंक्शनिंगाचेर एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा की हेतून सामान्य जनतेक जो हो प्रशासन तुमच्या दारी म्हणटा हो सरकार, जाल्यार हांगा जे प्रशासन आसपाक जाय ते प्रशासनूच हांगा ना. सो लोकांनी वचपाचे कोणाक, खंयसर वचपाचे? हांगा जेन्ना ग्रामस्थ आमचे आसा, आमचे रेव्होल्युशनरी ज्या गांवान आसा बोरये, ते विशय मांडटात, ग्रामसभेक उलयतात, ग्रामसभेक मांडटात, तेन्ना चडशा टायम तेंकां जो रिप्लाय मेळपाक जाय, जो प्रोमीस मेळपाक जाय ते मेळना, आश्वासन मेळपाक जाय, नाजाल्यार जो रिजल्ट मेळपाक जाय तो तेंकां हांगली ग्रामसभा ती दिना. हांगा आजून मेरेन उदकाचो प्रश्न आसा, ते उदक उदकाचो प्रश्न सॉल्व जाला म्हणून सांगलेले आहा, पूण आमकां लोकां कडल्यान कळटा की तो उदकाचो प्रॉब्लम अजून सॉल्व जाल्लो ना. आमी ते वाड्यार वयतले, थंयसरूय आमी तुमकां व्हिडियो काडून दाखयतले की लायव्ह एक्च्युली तो इश्यू आहा तो सॉल्व जाला काय ना. हांगा गार्बेजचो इश्यू आसा, तशें बाकीचे हांगा मेन मेजर जो इश्यू आहा तो म्हटल्यार ह्या ग्रामपंचायतीन तो म्हटल्यार प्लॉटींग. हांगा जो जमीन आसा ते जमनी हांगा कोणे कोणे घेतलेले आसा, प्रायव्हेट प्रॉपर्टीज आसा, नालकोमदाद आहा, आनी त्या प्रॉपर्टींचेर हांगा कितें करतात, हांगा प्लॉटींग चालू आसा, आनी ते प्लॉटींग करून हांगा भायल्या लोकांक विकप चालू आसा. आनी हेतून कितें आतां गांवाची डॅमोग्राफी आहा ती चेंज जायत आसा. हांगा आमच्या वांगडा राहुल आसा, जो ह्या विलेजाचो एक वोटर आसा आनी एक ग्रामसभा मेंबर आसा. हांव मागता त्या कडेन की तेणी ह्या ग्रामपंचायती बद्दल तेणी ब्रीफ करचे. बोरयेचे ग्रामपंचायती बद्दल सांगपाचे म्हणल्यार फाटली ग्रामसभा जाली, ते ग्रामसभेक आमी भरपूरशे इश्यूज घातले जे उदका बद्दल घातलेले. तशेंच गांवांत जो गांव आतां आसा, जो रुरल एरिया म्हणून एक आमचो गांव आसा, तो अर्बनायजेशन जावपाचे वाटेर आसा होय प्रश्न घातलेलो हांवें आनी हेजेर उलयलेले. तर सेक्रेटरी म्हणपाक लागलो की तूं जर कितें आसा जाल्यार तूं रिस्पॉन्सिबल आसतलो काय म्हणून डायरेक्ट म्हाजे टार्गेट केल्लो तेणें. तर हांव इतलेंच लोकांकूय बी सांगपाक सोदतां बोरयेच्या लोकांक की बाबा हे खंय तरी आमकां सिरियस घेवचें पडटलें. अशेंच तर मेगा प्रोजेक्ट येत रावले जाल्यार आमचें अस्तित्व काबार जातलें. गांवांत आमच्या गांवच्या लोकांचें अस्तित्व कांय उरपा ना. जे गांवचे भायले जावं मायग्रंट येतले हांगा बिल्डिंगांनी रावतले आनी ते हांगा बोरी गांवचेर राज्य करतले. तशेंच उदकाचो इशू हो इम्पॉर्टंट इशू आसा. आमकां जेन्ना 24 वरां उदक मेळटालें, आतां खंय तरी इल्लें कमी जायत आसा, 1 वर 2 वर अशें इल्लें कमी जायत आसा. तर हेंय बी खंय तरी इम्पॉर्टंट हो इशू आसा. तसोच सरपंचाच्या वॉर्डान उदकाचो इशू सॉल्व जालो म्हणून सरपंचान सांगलेलो, तो आमी वचून पळोवपाक आतां वयतले. तशेंच गार्बेज इशू आसा, तो गार्बेज प्लांट अजून पयलीं जागो मेळलो ना. कोमलदास जागो दिता, झिना हे सगळे तेंचे भितर चालूच आसा, अजून पर्यंत ते सॉल्व जाल्ले ना. तर ती गार्बेज आसा ती 4 नंबर वॉर्डां बोरयेच्या 4 नंबर वॉर्डां जो ग्रावंड आसा, ग्रावंडा कडेन जे क्लब हाऊस आसा तितून डंप करता. तर हे खंय तरी आतां जाता तितले बेगीन सॉल्व जावपाक जाय. तशेंच आमचे बरोबर सचिन आसा, जो विष्णू भाई आसा, तर ते सांगतले फुडले. आतां तुमी राहुला कडेन आयकले आसतले उदकाचे कशें इशू आहा ते आमकां. तशेंच एक आमकां एक गार्बेजीचो इशू फाटली 3-4 वर्सां तसोच आसा. आमी जे ग्रामसभेक तेंकां सांगता हेचो गार्बेज डंप करपाचे, नाजाल्यार तो एक कोमंदादी कडेन लँड घेवन आमी परचेस करून तो थंय युटिलायज करपाचो गार्बेज गार्बेजी खातीर, गार्बेज प्लांट ट्रिटमेंट प्लांटा खातीर. जाल्यार अजून तरी तेजे कांय जाल्ले ना. दुसरें म्हणल्यार हे मायग्रेशन म्हणटा खूब वाडलेले आहा. कित्याक आयज जाता कितें, हांगा प्लॉटींग जाता, नवी बिल्डींग येतात आनी तितून सगळे मायग्रंट्स भरले आनी तेंचो जो गार्बेज आहा तो खंय डंप करप तो पंचायती कडेन तेंचे कडेन सोल्युशन कांय ना. तो आमचे एक फुटबॉल ग्राउंड आहा, क्लब हाऊस आहा, तितून डंप करतात आनी आमकां ते त्रास जाता. हे कितलेशे ग्रामसभेक हांवें हायलायट करून दिल्लो आहा गार्बेजीचो इशू. सो आनी एक फाटले ग्रामसभेन हो इशू एक हे जालो, तो डिस्कस जालो तो म्हणल्यार बोरयेचो पयलींचो सेक्रेटरी रजत नार्वेकर हो सामको इम्पॉर्टंट इशू आनी हो खंय तरी सॉल्व जावपाक जाय. कित्याक खूब जाणां कडेन ब्रायब घेतलेले आसा आनी तशेंच डिमांडूय केल्लें आनी हे आमचे ग्रामसभेक ते ग्रामस्थ येवन तेणी उलयलेले बी तेणी कंप्लेनूय केल्ले आसा कन्सर्न डिपार्टमेंटांनी. तर एक्शन घेवपाक जाय बीडीओन तशेंच बाकीचे. आनी त्या टायमार आमचे बरोबर दोग जाण पंच वाड बोरयेचे दोनूच पंच आमचे बरोबर रावले गांवच्या लोकां बरोबर, पूण बाकीच्या पंचांनी कोणेच हेजेर आवाज काडलो ना. तर हो कित्याक काडलो ना, तसोच जेन्ना रजत नार्वेकर 4 महिन्याक लागून हांगा आशिल्लो त्या टायमार तेणें
जे कॅमेराज आशिले ऑफिस प्रिमायसीस जातले भितरले कॅमेराज काढून उडयलेले ते कित्याक काढलेले तेजेरी बीन सरपंचान आन्सर दिल्ले ना. तर हितून कितें तरी आमकां वेगळें दिसून येता की बाबा हे जे बाकीचे कोण आमच्या सपोर्टान गांवच्या लोकां बरोबर रावले ना तेंकाय बी खंय तरी हे व्हिडिओन आनी जे ऑथॉरिटीज आसा तेणी लक्ष घालचे आनी हे खरें हेचेर चौकशी जावपाक जाय.